नमस्कार। हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सदांच म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हणून। पण जो आज पेडण्या तालुक्यान BDO ऑफिसान जो इन्सिडंट घडलो आसा, आमच्या पंचायत सेक्रेटरी एका दिल्लीवाल्यांनी बापायन चेड्यान धरून बेदम मारहाण केल्ली आसा, तशेंच BDO ऑफिसाची नासधूस केल्ली आसा। मुख्यमंत्री साहेब, आतां खरीच भिवपाची गरज आसा। आमी गोंयान आसा का बिहारान आसा का UPन आसा, हो एक मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा। एखाद्या ऑफिसराक दिल्लीवाले येवप आनी बेदम एका ऑफिसान मारहाण करप सरकारी कार्यालयान, म्हणजे सरकारी यंत्रणा आनी गृह खातें कितकें फेलियर जाल्लें आसा पळय, हेजें ज्वलंत उदाहरण आमकां पळोवपाक गावलें। प्रत्येक फावटी मुख्यमंत्री म्हणटा भिवपाची गरज ना। दोतोर, खरेंच भिवपाची गरज आसा। आनी प्रत्येक जे 191 गोंयान पंचायती आहा पळय तांकां आव्हान करता, खरें म्हणशें जाल्यार प्रत्येक पंचायत सेक्रेटरीनी निशेध करून खरें म्हणशें जाल्यार मोर्चा काडपाक जावप पंचायत डिपार्टमेंटाच्या अगेन, तेन्नाच खंय तरी सरकाराक